आमी सगळ्या कडेन हांगासर एकठांय जाल्ले आहा. आमचो हो ग्रावंड हो जो मॅच फेन्सिंग आहली हे आमच्या मामीच्या टायमार आमी केलेले आमच्या भुरग्यांक खेळपाक. हिंगासर बास्केटबॉल म्हणून केल्लो पयलो आमी, मागीर टेनिसूय भुरगे खेळटले. म्हणून आतां कितें जालां, आतां भुरगे क्रिकेटीक चड इंट्रस्ट घालता आनीक अशे भुरगे हिंगासर एटलिस्ट टायम पास करता. ताका लागून आयज आमच्या मदीं मांगलकर आसा, तशेंच आमचो कृष्णा हाका कॉन्ट्रॅक्ट पडलेलो आहा, तशेंच आमचे हिंगासर दुसरे भाव हिंगासर एकठांय जाल्ले आहा. हे आमी केलां न्हू आमच्या भुरग्यांक, आमचे यंग भुरगे तशेंच सिनियर सिटीजन. आतां कितें आसता, सिनियर सिटीजनांक केन्नाय गेमी आमी दिता आतां कसल्यो करपाची, कित्याक धांवपाच्यो गेमी एक एक फावटी जाता तांकां प्रॉब्लम जाता धांवपाक. ताका लागून ही क्रिकेट तर केलें न्हू जाल्यार सिनियर सिटीजनांक एटलिस्ट उबे रावन आमी कितलो अशें एक तांकां बॉडी हालपाक तेंची हिंगासर सिनियर सिटीजनांक तशेंच यंग भुरग्यांची हिंगासर हें करपाक क्रिकेट काम कितें दुसऱ्यो गेमी पासून जावंक जाता केन्नाय जाय जाल्यार. तशें आमचें हिंगा प्लॅनिंग आहा आनी हें आमच्या टायमार केल्लें तशेंच आमी आहा, तशेंच आमी मातशें वाडयता आनी एका मॅच फेन्सिंग घालता कित्याक बॉल भायर आसना जावपाक, तसलें आमी करता. आनीक लोकांक दुसरे कितें आयडिया आहा ते दिवच्यो आनी बऱ्यांतल्या बरें आमी तितलां हिंगा करपाक. Thank you.